म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, आमी पवित्र सातोळ्यांत भितर सरल्या. आयज ह्या पवित्र सातोळ्यांतलो बुधवार, तारीख 16 एप्रिलाची. आनी आयज आमी पयल्या वाचपांत इसायेस प्रोफेत आमकां खबर दिता कोश्टवतल्या चाकराची. हो चाकर कोश्टवतालो पळय तो सगळे तरेचे कश्ट सोंसता. पयले सुवातेर ताचे पाठीर ताका मारता आनी तो आपली पाठ दाखयता. ओगो रावता एका मनजाती भाशेन जाप काडिनासतना आनी आपणाचें तोंड दाखयता. तोंडाचें काड आसा तें काड ताचें पिसून काडटा. तोंडाचेर ताच्या तिंपी उडयता, लुती उडयता, पूण तो जाप काडिना. आनी तो भियेना, कित्याक हो चाकर अशें चिंतता आनी समजता म्हज्या सांगाता देव आसा, तो नीत करतलो आनी तो म्हज्या आदाराक येतलो. होच कोश्टवतलो चाकर कोण जायत? हो कोश्टवतलो चाकर जाची खबर इसायेस प्रोफेतान बरोवन दवरल्या, तो चाकर जावन आसा जेजू क्रिस्त. तो कोश्टांकडे वेंग मारली, ताणें आपणाचेर जरबण घेतले, आपणाच्या माथ्यार कांट्याचो मुकूट घेतलो आनी खुर्सार तो मेलो. ताका देवान सांडूंक ना. आनी आयचो शुभ वर्तमान आमकां जोआंवचो शुभ वर्तमान कानार सादता आनी तो खबर करता जेवणाची. हें सातोळें निमाणें जेजूच्या जिवितांत आनी देखूनच तो निमाणें जेवण करता. हें जेवण करतना सगळे ताचे आपोसल 12 जाण ताच्या सांगाता आसा. आनी हें जेवण करतना जेजू जाणा आपणाक कोण तरी फटयतलो, कोण तरी आपणाक विकतलो म्हणून. आनी देखूनच ताणें सांगलें, जुदास थंयसर आसलो, ताच्या तोंडार मारलें जेजून, तूं म्हाका विकूंक सोदताय? कित्याक जेजून म्हटलेलें, तुमचे मदलो कोण म्हाका एकलो नागयतलो, फटयतलो आनी जिवेशी मारूंक दुसऱ्यांच्या दुस्मानाच्या हातान घालतलो. ते नकळो कोण पळय ते. जुदास पुऱ्यान विचारता, हांव तो? आनी जेजून सांगलें, वय तूंच तो, तुवेंच सांगलें. आनी ताणें कबलात केलेली जुदासान त्या दुसऱ्या वडिला ताई जुदेवाच्या सोवें आपणाक दुडू दी 30 नाणें आनी हांव तुमकां एक कुणां दिता. ह्या जेजूचो उमो घेतलो तेन्ना तुमी ताका दवरात. आनी जेजू जाणा जावन असलें घडटलें म्हूण आपणाक ताणें म्हटलें, जो मनीस म्हज्या जेवणाच्या बशेंत हात घालता आनी उंडो खाता आनी रगत पियेता, तोच तो म्हाका नेगार घेतलो आनी म्हाका दुस्मानाच्या हातान घालतलो. आनी खरेंच अशें घडलें. आनी जेजून म्हटलें, ह्या मनशाचें कोटा चुरचुरे, तो जल्मोकूच नासलो जाल्यार अदीक बरें जावपाचें. कित्या पासत तो हे भाशेन मनशाचो घात घेवंक वेता. जुदास एकदम खोंतवलो आनी जुदासान आमी जाणा उपरांत जीव दिलो आनी मेलो. भाव भयणीनो, आमी जेजूक विकचो न्हय. आमी जेजूक त्रासांत कोश्टांनी घालचो न्हय. जेजूचें जेवण आमकां घोटाय दिता, बळ दिता, तो संस्कार घडटा त्या वेळार. तो उंडो घेवन जेजून म्हटलें, ही म्हजी कूड, घेयात आनी खायात. जेजून काल्स घेतली, सोरो घेतलो आनी म्हटलें, हें म्हजें रगत तुमचे पासत वारोय लोलें. म्हणटकूच
आमकां ह्या सातोळ्यान देव जेजू देव तो आमकां पवित्र करता, बाग्योन करता. ह्या ताच्या जेवणांतल्या बोळान आमच्यांनी दुसऱ्यांक अदीक बरें करूंक जाता. दुसऱ्यांकूय आमी पवित्र आनी बाग्योन करूंक जाता. देखून व्हडा कोतकोत्यान आनी बाबार्थान ह्या रितींनी आमी वांटो घेवया आनी आमी बाग्योंत जावया आनी जेजूक आमचो राजा पातशाय सोडवणदार म्हूण मानून घेवया.